मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. हेच्या पयल्या वाचपांत तुमी पळयलें फिलिस्तिनाचे सैन इस्रायेलाचेर लढायेक येता. तांचो मुखेली जावन आसलो गोलियात बळादीक आनी बळवंत झुजारी हें पळोवन येवन सावल राव भियेता. ताचे विरुद्ध झुजाक वचूंक तो फाटीं सरता. तवळ दावीद सावलराया लागीं येता आनी सांगता हांव वचून गोलियाता लागीं झुजता. तवळ सावल दाविदा सांगता तुवें भुरगो मात्र. पूण दावीद सावलाक सांगता हांव सरेस्पराच्या नांवान वेता. आनी अशें एक गोपीण आनी 5 ल्हानशे फातर घेवन तो वेता. गोलियाता मुखार वचून एक फातर आपल्या गोपिणींत घालून ताच्या तकलेक मारता आनी गोलियातान शेवटून पडता. आनी दावीद वचून ताची तालवार घेवन ताची गोमटी कामता. हें पळोवन सगळे फिलिस्तिनाचे सैन पळोवन वेता आनी अशें दावीद ते इस्रायल प्रजेक राखता. तर ह्या घडींत आमी पळयता दाविदान आपल्या सक्तीचेर तो वचूंक ना. देवाचेर पातयेवन तो गेलो. देवाच्या सक्तीचेर तो झुजूंक गेलो आनी तो जैतवंत जालो. तर आमच्या जिवितांत जायते फावटी अशे गुलयात येतात, कश्ट पिडा समस्या येतात. थोडे फावटी आमच्या जिवितांत आमचे कश्ट आनी समस्या पळोवन आमी भियेता, कंगाल जाता. पूण दाविदा बरें आमी धैर्यादीक जावंक जाय. आमच्या सक्तीचेर आमी हुंदूर रावूं नजो. देवाचेर आमी पातयेवन रावल्यार, देवाच्या सक्तीचेर आमी मेटां काडल्यार देव आमकां जैतवंत करता. कसले समस्या पिडा शिडा आयल्यार ताचे विरुद्ध झुजूंक आनी जैतवंत जावं देव आमकां आदार दिता. असलो संदेश आनी भरवसो हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू एका सबाताच्या दिसा सिनेगांव शिकोवन आसतना थंय एक आंकुडल्या हाताचो सोट्टो मनीस आसलो आनी जेजू ताका पळयता आनी ताची बिरमोत पावता आनी लोकां लागीं तो विचारता आमच्या सबाताचो दीस कितें करूं सांगता, बरें करूं वायट करूं, कोणाच्यो जिवांच्यो वो काडूंक आनी कोणीच जाप काडिनात. तवळ जेजू त्या सोट्याच्या मनशा मुखार आपयता आनी सांगता तुजो हात लांब सोड. तक्षण ताचो हात बरो जाता. तर ह्या घडींत आज जेजू आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. वय जेजू ह्या संवसारांत आयला देवाचें उतर आमकां प्रगट करच्याक, आमचें तें असलें सगळें उणेंपण आमकां भरती कर दिवच्याक, आमचे पिडा शिडा गूण करच्याक. ते देखून आमी देवाच्या मंदिरांत आयल्या वेळार आमी नाना तराच्या कश्टा दुखांत आमी वळख जावन येता. नाना तराचें उणेंपण आमच्या जिवितांत आसता. त्या देखून देव आमचे नदर घालून रावता. जेजू आमचे नदर घालून रावता. आमचे कश्ट पळोवन आमचें उणेंपण पळोवन तो वगे रावना. ते आमकां पुर्ती कर दिवच्याक, भरती कर दिवच्याक तो आसयता. वय जेच्या उतरांत बोड आनी सकत आसा. जेचें उतर आमी आयकल्यार ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्यार आमी जिवितांत कितें उणेंपण आसल्यार तो सारकें करता आनी बरें करता. ते देखून आमी विविध रितींनी सोट्टे जावन रावता. केन्ना आमी मोग करूंक आमी फाटीं सरता तेन्ना आमी सोट्टे जाता. केन्ना आमी उदार मन दाखोवंक आमी फाटीं सरता तेन्ना आमी एक रितीचे सोट्टे जाता. केन्ना आमी सेवा आनी बरेंपण करूंक मुखार वचना तेन्ना आमी सोट्टे जावन जियेले बरें जाता. ते देखून असल्या मनोभावान आमी जियेल्या असल्या परिस्थितींत आमी असल्यार जेजू आमकां सांगता तुजो हात लांब सोड. म्हणजे मोग करूं मुखार वच, सेवा करूं मुखार वच, उदार मन दाखोवं मुखार वच आनी सगळें तुजें जिवीत बरें जातलें म्हणून तो आमकां हो संदेश दिवन आसा. ते देखून जेजू मुखार आमी आयल्या वेळार कितें उणेंपण आमच्या जिवितांत आसल्यार जेजू आमकां तें भरती कर दिता. आमी तें केवल ताचें उतर आयकूंक जाय, ताच्या उतरापण आमी करूंक जाय आनी अशें जेच्या उतरापण आमी जियेल्यार आमी जिवीत नंदन जाता. कितें उणेंपण आसल्यार जेजू आमकां भरती कर दिता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.